खंय जाता रे खंय जाता बायले के तुगेल्या साडीच्या म्हणा रे इतली साडीच्या म्हणल्यार तो येईल ना आमकां रोड सारकें लागलें तेका उमनी ती अल्टो तर आयज आमी वयता गरोवपा लागून परत एक फावटी आनी आयज सागरा बी घेवन येयल्या आनी सत्य सामको एक नंबर बेस्ट ग्रूप सागर बेस्ट ना रे तर आतां आमी केशी वयता परत आनी काल आमी आमचे कडेन बेल्ट आसलेली टॉर्च नासलो काय नासलो आतां बेल्ट म्हणून याद नासलो म्हाका प्रोजेक्टान याद केलें म्हाका थँक्स प्रोजेक्ट तुवें म्हाका सगळ्यांच्या बरी हेल्प केली तुका लागून 2 टायम मारपाचे आमी अशी आमी मागता लोकां कडेन आनी आतां आमी वयता केशी परत आतां आमचे सगळे आहा फक्त गाड्या कमी पडले एका धाडटा परत घरा कडेन सत्यमा परत कितें बरें येतलो बरोबर गो न्हू 6:30 वयता गाडयो काडपाक आमी सोडतो बरें आमी वयता पळया सिस्टम करपया आमी तर आतां आमी पावले आसा हांगसर आतां आयज आमी दुसऱ्या सायडीच्यान येयल्या लास्ट टायम आमी थंय वयर रावल्ले आनी हांगा गाडी घेवन येवपाक हिंगा चड मोग तेंकां कळ्ळें न्हू म्हणल्यार हांव कितें म्हणटा चलपा येना मातशें जावं सोड खबर आमी थंय आतां मदीं वयता गरोवपाक काल आमी सायडीच्यान आसलेले थंय रे थंय सामकें एंडिंगाचो आनी अभय थंय चलपाक मरे आं बसून ना सत्य बसून न्हू खंय तो ना चल तू हांव बेश्टें विसरलें म्हाका देवपा पडटा परत तर गाय आहा मरे आनी सद्या आतां तुमकां सांगता हांगसर आमी रातची पयलीं गरोवपा येता कळ्ळें न्हू म्हणल्यार आतां न्हू आमी जेन्ना फूग भरता पळय सगळ्या तेन्ना हांगसर गरोवपा येता पळय तेन्ना मगरमच्छ क्रोकोडायल सारकी अशी भोंवता अशी इतली सकयल आनी आमी थंय आसता आमी आनी सगळीं अशी भोंवता अशी सगळें हांगा सगळें बुट्ट न्हू सो अशीच भोंवप सगळ्यांनी आनी तेंकां पळोवन ते मागीर मातशें बिशें आसता रावना मगरमच्छ येयली म्हणटना ती वयता पूण सद्या तरी आतां कांय ना उदक बरोबर कमी आसा नेक्स्ट मंथ म्हणल्यार म्हाका दिसता भरतलें आनी सद्या तरी आतां जे गाय बीन आसा पळय तांकां लागून गाय सोडले आसा तुमी पळोवपाक शकता थंय दिश्टी पडटा आसतलें तांकां लागून हो जो हेजे ग्रीन ग्रास आसा पळय बेस्ट सारको आनी हांगसर सगळें सोडून दवरिता हांगसर तर आमी आतां पावले आसा थंय लेट्स सी कितें मेळटा जाल्यार सागर तें आयज कितें न्यू कितें ट्राय करपाक दिसता कितें रे बॉटल फिशींग करता म्हणटालो तो म्हाका एक कमेंट येतालो फाटल्या दिसा एक भाव सांगतालो की बॉटल फिशींग कर आयज सागर ट्राय करता पळयतलो हांगसर म्हाका कळना सारकें तो कितें करता तें पळोवपाचो मागीर रोड आसता पुरो म्हाका आनी पळय आयज बॉटल फिशींग कितें मेळटा जाल्यार एक कितें पिट्टो मेळटा रे गोळशी कोणी मेळो लेट्स गो पळोवया कितें तें मुखार व्यू पळया व्यू पळया हांगसर आमी काल आसले पळय न्ही काल खंय आसा थंय काल थंय आसले आमी थंय आनी हे सायडीच्यान रावन पळया मातशें ब्युटिफूल म्हणटी प्लेस आवाज चड करप ना एक मातशें गेलो म्हणटा मातशें काल म्हणून अशें उडी मारताले पळया हे मागीर स्टँड हाडला मरे आसा पळया हांगसर गरोवपाक एक नंबर प्लेस सारकी बेस्ट आनी आज उदक बी थंड आसा काल चोरान वताले पयलें थंय न्हू सारकें स्ट्रेट थंय सारकें स्ट्रेट थंय मातशी उडी मारता सॉलिड उडी मारता कास्ट एक थंयच कित्याक बरें दिसता उठ रे भाऊ हे काबार मागेलें ट्रॅक ही काबार जाली न्यू ऑर्डर केली आहा ती पूण घातली ना शॉपार आयस म्हाका हय सो इतलीच आहा आतां म्हाका खबर ना ही रिस्क टेकर हेका म्हणटा रिस्क टेकर काबार जाला न्यू हाडलेली ती थंयच उरली म्हाका हाडपा येत ना लीव इट ते टायमान आमकां सत्यमाक पळय केदें वायसो लागलें तें हें वायसो घाल तेणी सामकें 2.5 किलाचें खंय रे हें पळय 2.5 किलां वायसो घाल तेणी हांगा तेका वयर काडपा म्हणल्यार म्हाका पाप दिसता जावता तें सो हांव तें काडटा आनी सोडटा कळ्ळें न्हू तर आसूं तरी आसतना स्टार्ट जाल्लें आसा लागपाक काळोख बी जाल्लो आसा मुखार पळोवया आमकां कितें मेळटा जाल्यार बॉटल फिशींग चालू आहा सांज जेलेटिना फार डमडमीत ऋषीन एक जबरदस्त अशें वायसोय काडले आसा तुमी पळोवपाक शकता पावरफूल आसा बरें आसा पावरफूल आसा आनी आयजूच तेणी रॉड घेतला आनी आयजूच तो आमच्या वांगडा फिशींग करपाक आयला आनी तेका रॉड आनी रील पळोवपाक शकता तुमी तेणी आयजूच घेतला ना रे ऋषी आयज ऑर्डर केल्लो तेणी आनी फर्स्ट तेणी वायसोय काडले आसा सो तेगे सारकें मना सामकी तुमकां खबर आसतलें फर्स्ट फावटी नुस्तें फर्स्ट रोडाचेर लागता कितें जाता आसता अशें आनी एक तेणी परातलें बरें काडलें तें खबर सुद्दां लागलें कळ्ळें रे तुका ओके सो तेजो एक्सपिरियन्स सद्या तरी बरो आहा तेगेलो आयजूच तेणी काडला नुस्तें सो मुखार पळोवया आनी कितें काडटा जाल्यार तो
आतां आमी वचपाचें जालें आमचें आनी सगळ्यांनी आपले पॅकअप करपा लागया. ती पळया कितें जालें तें हांगा सत्यम आनी स्वप्नील गेल्लो ते कुल्ल्या वयता म्हणपा लागले आनी कुल्ली पळय 1 2 3 पळया घेता 4 5 6 7 8 9 10 11 12 रे इतली कुल्ली जाल्यो आनी तेंची पळया कितें जालें आनी आमी नुस्तें पळया कितें लागलें तें आमकां मातशें करीत करीत 2 सांगटां दोन सांगटां सॉरी 2 वायसोळीं 2 वायसोळीं 1 सांगट 2 वाळे पेट 3 रे 3 हे सांगट बरें वाळे ती 3 वाळे सो इतलें जालें आमचें आनी आतां आमी वचपाचें करता पळय सगळे आसा भुरगे आतां पळयताले रोखडें झप्प करून चेंज केलो मरे माय गवर सागर बोडल फिशींग काय रे बोडे फेल्ड जालें सद्या तरी म्हणल्यार करया ताजे आमी चड भार दिवं नासलो न्हू रे सागर तें दिव पक्क नाका रे वप कितें करता भुरगेपण करपा लागला सत्य विशी तर या आज उशीन खूब नुस्तें काडलें ना म्हणना उशीन कितले काड रे 1 वायसोळें आनी 1 सांगट ओके चला बरें आमी सद्या पॅकअप करता आनी तुमकां खरें तर व्हिडिओ बरो दिसलो जाल्यार प्लीज चॅनल सबस्क्रायब करा तसोच व्हिडिओ शेअर करा अजुनूय म्हणल्यार भुरगे कोणाक खबर ना आमी व्हिडिओ बीन करता म्हणून सद्या सबस्क्रायब करपा लागला सबस्क्रायब तुगे कोण सांग तेंगा सांग मागीर केन्ना कॉलेजान जालो कॉलेजान जालो तर आमी वयता आतां या सागर ओके चलो व्हिडिओ लायक करा कळ्ळें न्हू आनी इंस्टाचेर व्हिडिओ रील्स येतले आनी तसोच युट्यूबाचेर व्हिडिओ ओके बाय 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 टाटा टाटा